फोंडा पोटनिवडणूक रद्द झाल्यानंतरही भाजप उमेदवार रितेश नाईक यांनी आत्मविश्वास कायम ठेवत पक्षाचे काम थांबवणार नसल्याचं स्पष्ट केलं। संघटनात्मक काम सुरूच राहील आणि अखेरीस विजय भाजपचाच होईल असा विश्वास त्यांनी व्यक्त केला। 27 परत तुका बी उमेदवारी दिता बी अशी प्रॉमिस केला ते आता बाकी आता ते 27 कोडी आसानी आम्ही आता काम करता सो हे 8 महिने काम करून काम सगळे आम्ही आमचे पंच आसा कौन्सिलर आसा हांव आसा आमी सगळे कार्यकर्ते अशे दारादारांनी आमी पावले सो लोकांची कितें समस्या आमकां खबर आसा तेच आमी सरकारा थ्रू फुडें काम करून 27चे जे इलेक्शन येतलें ते आमी जिखतले। विश्वास आसा तुका दितले बी ते हांव आतां उलोवपाक शकना की ते आमी आतांच हे आज हायकोर्टाचें डायरेक्शन आयलां हेजेरूच हांव कॉमेंट करपाक शकता आनी फुडें आमी जे भाजपाचे आमचे जे संघटन आसा ते सदां लोकां मदीं आसता लोकां मदीं सदांच आमी स्किमी आनी कितें आसा लोकां कडेन पावयता सो ते आतां 8 म्हयने आसा तेच आमी फुडें वचपाचें। 8 म्हयन्यांत तुका आनी न्यू ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा तुका लोकांचे फुडें परते आनी वचपाक आनी तेंचे फुडें ज्या भाशेन तुमी इलेक्शनान कॅम्पेन केला जरूर आमी ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली ऑपॉर्च्युनिटी कितें आमी केन्ना वचपाक शकता न्ही इवन आय कॅन स्टार्ट टुमोरो डे आफ्टर टुमोरो आय कॅन मेक पीपल सगळे कडेन हांव भोंवला आय नो तेंची समस्या कोणाची कितें आसा आय नो ना लोकांक जी आश्वासन दिल्ली ती तुम्ही आता आश्वासनां अशें न्ही लोकांनी जें कितें सांगलां पळय तेच ऑलरेडी तशें आश्वासनां म्हणजे हें ना तें सगळें आमी ऑलरेडी आमचे रवी नायक जे आमचे वडील आशिल्ले सगळें आमी उद्घाटनाच्या स्टेजीर आसा थोडे फावंडेशन स्टेजीर आसा तेच आमी फुडें व्हरपाचें आनी लोकांचें कितें आसा ती समस्या आसा ती आश्वासन आमी सीएमान सांगलां आतां ते सगळें कितें आसा तें आश्वासन आमी पूर्ण करतले दिस वन मोर थिंग इज बिकॉज आमी सरकारान आसा जें आयज कितें घडलां पळय तें इट्स नॉट युअर फॉल्ट but does it also give you at the same time an opportunity for 2027 to work in the next 6 months? Yeah, because now there is more 8 months. You have to start working vigorously. And एक more year न्ही, so more 6 months again will work for more 6 months and we'll win this Ponda by-election. Oh, sorry, Ponda election. Now since Ponda by-election is cancelled, so we'll work more harder and we'll win this election. We have confidence. Our कार्यकर्ते have confidence. And will win this election. So आम्ही कितें हायकोर्ट डायरेक्शन येता सो वी कॅनॉट आय कॅनॉट कॉमेंट बट आम्ही कार्यकर्ते परत चार्ज जावन आमी लोकां कडेन संपर्क परत सादतले आनी जे 8 म्हयने लोकां मदीं आसतले आनी जे इलेक्शन आसा फुडें ते आमी जिखतले इतलें हांव सांगपाक शकता।